क्रिस्तियानाच्या काळाचो पयलो आयतार. ए जेजू, तुजो ताळो सगळ्या संवसाराक आसता. चोत्राय दोरात, तयार रावात. जसो तूं प्रवाद्यांक आनी सांता मोक्तांक तुजें उतर पावयलें, तेच परी ह्या कुरपेच्या समयार तुजें उतर आमकां पावय. तुजें काम ह्या संवसारांत आमी सदांच करूंक पावूं. आमी तुजे चाकर ह्या पवित्र काळार चोत्रायेन तुजी वाट पळोवंक आमकां शिकय. ए इमानुएल, जेजू क्रिस्ता, आमच्या काळजांत रावोंक ये. ह्या क्रिस्तियनाच्या काळाची फुलांच्या पानाची फांटी पयली वाट पेटयतना जेजूक मेळूंक आमी तयार आसूंक मागणें करुया. Emmanuel, Emmanuel, आमचे मोदें देवून तुये सासनांक जाणवाय घेवन तुये सगळ्या जाग्यार घालूंक तुजे. बापाचे, पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी. आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा, देवाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सवे आसूं. मोगाळ भाव भयणीनो, हे पवित्र रितीन फावो ते परी वांटो घेवचे खातीर आमची पातकां ओळखून घेवया. कालसंतान दूख दडतेल्यांक भोगसणें दिवच्याक तुका बापान धाडला. सोम्याक हाकूत कोर, सोम्याक हाकूत कोर, सोम्याक हाकूत कोर. तूं पात्यांक आपोवंक आयलाय, तूं पात्यांक आपोवंक आयलाय, तूं पात्यांक आपोवंक आयलाय. क्रिस्ताक हाकूत कोर, क्रिस्ताक हाकूत कोर, क्रिस्ताक हाकूत कोर. आमचे खातीर विनंती करच्याक तूं देवा बापाच्या उजव्याक बसलाय, तूं देवा बापाच्या उजव्याक बसलाय. सोम्याक हाकूत कोर, सोम्याक हाकूत कोर, सोम्याक हाकूत कोर. सोदपूत बेदार देव आमची काकूत करूं आनी आमची पातकां भोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावो. प्रार्थुया. सोदपूत बेदार देवा, तुवें बसायलेल्या सोडवणदाराक बऱ्या कोरण्याच्यो दिवट्यो घेवन आमी मेळूंक वेच्याक आमची काळजां सदांच जागी दवर. अशें ताच्या सांगाता सर्गीच्या राज्यान सासणाचें सूख भोगूंक आमकां फावो कर. हें आमी मागता आमच्या सोमिया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं. तो खरो देव तुजे सवे पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता सासणाच्या सासणांक. जेरमियास प्रवाद्याच्या पुस्तकावेले वाचो. सगळेच अशें म्हणटा, पळय, इस्रायेलाच्या घोराण्यांक आनी जुदाच्या घोराण्यांक हांवें भास दिलोली ती पाळचे दीस लागीं पावतात. त्या दिसांनी आनी ते समयी दाविदाक एक पवित्र फांटो फुटोसो हांव कोत्तलो. तो आपल्या देशांत प्रमाणीक आनी संपूर्ण जिवीत जियेतलो. त्या दिसांनी जुडाचें तारण जातलें आनी जेरुसालेम भिरांतीविणे जियेतलें आनी सर्वेस्पर आमचें प्रमाणीकपण ह्या नांवान त्या शाराक वळखतलीं.
देवाचें उतर हें सर्वेस्पराच्या गोरा संतोषान वचुया सर्वेस्पराच्या गोरा संतोषान वचुया सर्वेस्पराच्या घरा वचुया Jutra moja kanar portans, kedo vollo sontos, macaboglo. Sorves pora chagora, sontos anavotsuya. Soblins mojiba volnani ist, de conosce macta chanti tuca, sorves poramso Deo, angatican coronasa, sorves pora chagora, sonto sanavotsuya. भाग्यवान पावलून तेसालोनिकांक बरयलेले पयले चिटी वेले वाचो. भाव भयणीनो, जसो आमी तुमचो मोग करता तसो तुमचो मोग एकामेकांताय आनी सगळ्या मनशांताय सोमयान सुबापणान वाडोवचो. सगळ्या आपल्या भक्तां बरोबर आमचो सोमी जेजू येता तेन्ना आमच्या देवा आनी बापा मुखार तुमी शुद्ध निर्मळ आसचे खातीर तो तुमची काळजां पवित्रायेन तीर करूं. शेकीर भाव भयणीनो, सोमया जेजू कडेन आमकां आसा ते एकताराचे नांवी आमी तुमकां विनंती करता आनी पोरातून मागता ते ये. देवाक मांडून कशें जियोंक जाय तें तुमी आमचे लागीं शिकल्यात. तशें तुमी जियेतात खरी, पूण अदीक आनी अदीक तुमचें जिवीत सुदारूंक वावरात. सोमया जेजूचे सोत्तेन आमी तुमकां दिल्ल्यो आज्ञा तुमी तर जाणोत. देवाचें उतर हे सर्वेस पराक सोय, सर्वेस पराक सोय, सर्वेस पराक सोय सोय, सर्वेस पराक सोय, सर्वेस पराक सोय, सर्वेस पराक सोय सोय. तुजी काकूत आमकां दाखय सर्वेस परा, दयेन आमची सोडवण कर. सर्वेस पराक सोय, सर्वेस पराक सोय, सर्वेस पराक सोय सोय. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं. लुका प्रमाणे जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. जेजून आपल्या शिसांक अशें म्हळें, सुर्याचेर, चंद्रिमाचेर आनी नखेत्रांचेर खुन्नां जातल्यो. समंदीर आनी तांची ल्हारां गरजतात तें पळोवन संवसाराचीं कुळां घाबरोन मरणाच्या आकांताक सांपडटलीं. पृथ्वीचेर येवचें आसा ते विशीं डुबडुबून मनशां मरतलीं सुकून, कित्याक अंतराळाच्यो शक्ती कळकळटल्यो. तेन्ना मनशाचो पूत पदवेन आनी व्हडा दबाज्यान कुपावेल्यान आयिल्लो दिसटी पडटलो. हें घडोवंक सुरू जाता तेन्ना घोट रावात आनी तुमच्यो तकल्यो उखलून दवरात, कित्याक तुमची सोडवण लागीं पावल्या. तुमी तुमची चोत्राय दवरात, ना तर जेवणा खाणाक लॉकडावन बेबदीकाय करून आनी ह्या जिवाचे उस्के काडून तुमची काळजां जोड जातीत आनी तो दीस तुमचेर अकस्मात पावत. संवसारान वचत थंय आसलेल्या मनशांचेर फास कसो तो येतलो. ज्यो सगल्यो वस्तू घडच्यो आसात त्यो तुमी वाटावचे येवचे खातीर आनी मनशाच्या पुता मुखार खात्रेन उबी रावूंक तुमी पुर्ती जावचे खातीर सगलो वगत मागणें करून जागृत रावात. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हें.
मगाळ भाव भयणीनो, आमी तयारी करूंक जाय जेजूच्या येण्याक. ही तयारी कशी करूंक जाय हें आयची वाचपां आमकां उगडापी करता. पयले स्वातेर पयलें वाचप म्हणटा, प्रमाणीक आनी संपूर्ण जिवीत आमी जियोंक जाय. आयचें दुसरें वाचप आमकां सांगता, एकामेका थंय मोग आनी सगळ्या मनशां थंय मोग आमी करूंक जाय. आनी आयच्या शुभ वर्तमानान जेजू आमकां सांगता, सगळो वगत मागणें करून जागृत रावात. मोगाळ भाव भयणीनो, फावो ते परी आमी जेजूच्या येण्याची तयारी करुया. हें करूंक आमकां देवाची कृपा मागुया. आमेन. सत मानता देवाक, सर्वोद्वेदारा बापाक, स्वर्ग आनी पृथ्वीच्या रचणाराक आनी जेजू क्रिस्ताक ताच्या एकल्या पुताक आमच्या सोम्या तो पवित्र आत्म्या वरवीं करवी सांबाळलो. आंकवार मोरये तांणी सोलमलो, पोंसपिला ताका ताणें खोस सोंसले, ताका क्रुसार जोडलो. तो मेलो आनी ताका निखिपिलो. तो मेल्ल्या मदें देंवलो, तिसऱ्या दिसा मेलेल्यांतलो जिवंत जालो. स्वर्गाक चडलो, सर्वोद्वेदारा देवा बापाच्या उजव्याक बसला. थंय जावन जिव्यांनी मेल्ल्यांची मनसुबी करून येतलो. सत मानता पवित्र आत्म्यान, कातोलीक पवित्र सभेक, वक्तांचो एकठार, पातकांचें मोगसणें, कुडीचें जिवणपण, सासणाचें जिवीत. आमेन. आमकां देवाच्या आदाराची गरज हें वळखून प्रमाणीकपणान जिवन सोडवणदाराक मेळूंक जागृत रावूंक थोडी आमची मागणी बापाक उबारुया. दयाळ बापा, तुझ्या भुरग्याची मागणी आयक, आमची काकूत कोर. पवित्र सभेच्या वडिलांनी जेजूच्या जल्माचे पुर्बेची खोरी समजणी आपले पोरचेक दिवंक आनी आत्मीक वाटे नाकारणी करूंक बापाची कृपा तांकां मागुया. दयाळ बापा, तुझ्या भुरग्याची मागणी आयक, आमची काकूत कोर. दर दिसा वेळा वेळार आमी आमचो वावर बरे भाशेन करूंक आनी आमच्या सोम्याच्या येण्याक सदांच जागृतायेन तयार आसूंक आमकां देवाचें बळ आनी कृपा मागुया. दयाळ बापा, तुझ्या भुरग्याची मागणी आयक, आमची काकूत कोर. आमच्या सरकारी वडिलां खातीर तांणी गरिबांचो मोग करूंक देवा लागीं मागुया. दयाळ बापा, तुझ्या भुरग्याची मागणी आयक, आमची काकूत कोर. नातालाची परब आमचो समुदाय अखंड करूंक, भावपण वाडोवंक आनी एकामेका लागीं दुस्मानकायेच्यो वण्टी मोडूंक आमकां एक सोयीक जाल्या पुरो म्हूण देवा लागीं मागुया. दयाळ बापा, तुझ्या भुरग्याची मागणी आयक, आमची काकूत कोर.
आमच्यो खासगी मागणी आतां आमी करुया. मोगाळा बापा, सगळ्यो वेगळोच्या पयस करून प्रामाणीकपणान जियोन आमच्या सोडवणदाराक मेळूंक जागृत रावूंक आमी मागता. क्रिस्ता आमच्या सोमिया वरवीं. सर्वेस्परा सृष्टीच्या रचणारा उदारपणान ओंडो भेटयता ऋतुमीन दिला मनशा वावरान केला. तो साकलो जिविताचो उंडो सासना सासनांग सासना सासनांग सासना सासनांग देवाक सोय सोय. सासना सासनांग सासना सासनांग सासना सासनांग देवाक सोय सोय. सर्वेस्परा सृष्टीच्या रचणारा उदारपणान दाखसरो भेटयता दाखवालेन दिला मनशा वावरान केला. तो जातलो आत्मीक पिवोन सासना सासनांग सासना सासनांग सासना सासनांग देवाक सोय सोय. सासना सासनांग सासना सासनांग सासना सासनांग देवाक सोय सोय. म्हज्या भाव भयणीनो, म्हज्यान तुमचें बलिदान सर्पोद्वेदारा देव बापाक मानतात असलें जावं म्हूण मागात. हें तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमचे आनी आखे पवित्र सभेच्या आदाराक सर्वेस्पर मानून घेवं. सर्गीच्या बापा, तुवें आमकां दिल्ल्यांतलीं ही देणी एकठांय करून आमी तुका ओपून दिता. ती तूं दोयेन मानून घे. तांचे वरवीं तुजी खरी भक्ती ह्या संवसारांत आमी करूंक पावता. तशेंच तांचेच वरवीं सासणाची सोडवण जोडूंक आमी पाव अशें कर. ह्या आमी मागता तुज्या पुता जेसूचे नांवीं. सर्वेस्पर तुमचे सवें आसूं. आमची काळजां उबारुया. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासुया. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सर्पोद्वेदारा आनी सासणाच्या देवाक सर्वकाली आनी सर्वताय जेजू क्रिस्ता आमच्या सोमिया वरवीं आमी तुका दिन वासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. तो किरकोळ मनशापण घेवन पयले फावटी आमचे मोदें आयलो तेन्ना ताणें तुजें पुर्विलें येवजण पूर्ण केलें आनी सासणीक तारुणाचें दार आमकां उगडलें. हे वरवीं धीर धरून आतां आमी आशेतांव तें तुवें बासायलोलें देणें तो वैभवान परतून येतलो तेन्ना आमकां भोगूंक मेळटलें. देखून आतां देवदूतां बराबर आनी सर्गीच्या सद्दल बारा सांगाती तुजे मोहिमेचें किर्तन आमी निरंतरी गायता. पवित्र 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 दरबारांचो सर्वेस्पर तूं. स्वर्गानी संसार भरल्यात तुज्या वैभवान उत्सर्गी तुका सोय सोय. सर्वेस्पराचे नांवीं येता ताका सोय सोय उत्सर्गी तुका सोय सोय. बापा खरोच तूं पवित्र, तूं सगळ्या पवित्रपणाची सोय.
तुज्या पवित्र आत्म्यान दाडोनी देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता जावं ती आमकां आमच्या सोमिया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रोगोत आपलेच कुशेन कश्ट मरण सोंसूंक वेचे आदीं ताणें उंडो घेतलो तुका दिन वाचून तो मोडलो तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें ओ तुमी सोमेस घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर उंची ते स्पोरी जेवण जातूच ताणें काल्स घेतली तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें तुमी समेस घेयात आनी आंतलें पियेयात ही म्हज्या रोगताची काल्स नव्या आनी सासणीक कराराचें हें रोगोत पातकाचें बोगसणें मेळच्याक तुमचे पासत आनी समेस मनशां पासत तें वारोवतलें हें म्हज्या उगडासाक खोराक Bawartaso good for gotunya Somia Jesu Ami ondo katawani ekal sintle pietao Title pauti tu voi bhagwan Yesu rami tuje moron por gotao बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता आनी अजिविताचो उंडो आनी ही सोडगुणेची काल तुका समर्पित हांव तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केली देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कूड आनी रोगोत सेपतेले आमा समेस्तान पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता सर्वेस्परा आख्खे पृथ्वीचेर विस्तारलोली तुजे पवित्र सोबेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या बायेवून बापा ऑसवर्ल्ड आमच्या गवळी बापा आनी सगळे यादनिकी वर्गा बराबर तिका प्रिती मोगान वाडय पुनर्जीवनपणाचो बर्मा सद धरून मेल्यान त्या आमच्या भाव भयणीची काकूत कर तांकां तुजे इश्टागती मेल्ल्या समेस्तान तुजें पोरसोलीत मुखामोल पळयोवंक फावो कर आमा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता आंकवार मारिये देवाचे माये सांगाती बागीवोन सुसेतीच्या पोती सांगाता बागीवोन दोता आनी सत्काली तुका मानवले आमच्या सगळ्या भक्तां बराबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी तांचे सांगाता तुजी मोहिमा गावोवंक आमकां फावो कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं त्याच जेजू वरवीं त्याच जेजू सांगाता त्याच जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सोडपोदवेदार बापा सोर वंडन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासणांक आमच्या सोडमुंडाराची आज्ञा मनान दवरून ताणें शिकयलेलें प्रार्थन तीर घेवन म्हणया आमच्या बापा सर्गेंच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येवं तुजी कशी सरकार जाता तशी संवसारान जावं आमचो दीस पडटो गिरास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षिता तशें आमचीं पातकां बगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवंक दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निबार सर्वेस्परासोर वायटांतली आमकां निबार दया करून ह्या जिवितान संवस्कार आमकां दी सर्गेच्या सुखाक आनी आमच्या सोडबोंडारात जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बोरवाशान उतरेकता तर आमकां तुजे उदार काकुतीन सोर पातकांतली सुटय आनी सोर वाकातांतली वाटाय कित्याक राजवटची पदवी आनी मोहिमा तुजीच सासणाच्या सासणांक सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या दोनदूतांक म्हळें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता
आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सोबेच्या भावार्थाचेर दिसकाल आनी तुजे कुशे पोरमणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ सो जियेताय आनी राजवट चलयताय सासणाच्या सासणाय सोम्याची शांती सदांकाल तुमचे सोबे आसूं एकामेकाक शांती दिवया. देवाचे शेळये संवसाराचें पाप काडटोले आमची काकूट कोर. देवाचे शेळये संवसाराचें पाप काडटोले आमची काकूट कोर. देवाचे शेळये संवसाराचें पाप काडटोले आमकां शांती दी. आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताचे कुडी आनी रोगताचे मिसळणे वरवीं आमकां ती सेवतल्यांक सासणाचें जिवीत मेळूं. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुजी कूड आनी रोगत आमी सेवूंक येता. ती आमचे जोडटी आनी खास हाडिना जावं पूण तुजे काकुतीन आमच्या ओतम्यांक तशेंच कुडीक भलायकी आनी ओकोत दिवं. ही देवाची शेळी संवसाराचें पाप काडटा ती शेळयेचे जेवणाक आपयल्यान ती सुभागी. सोम्या तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. मोगाळ जेजू तूं सांतिस्म साक्रामेंतान हाजीर आसाय म्हूण हांव सोत मानतां. सगळ्या वस्तू परस हांव तुजो मोग करतां. तुका म्हजे सोबें घेवंक हांव आशेतां. म्हज्या काळजान आनी ओतम्यान येवंक हांव तुका विनंती करतां. तूं म्हज्या काळजान आसाय म्हूण हांव तुका वेंगेंत येवकार दितां. तूं सदांच म्हजे बराबर एकवटून राव. तुजे सोरशिलो पयस जावंक केदींच निर्मी नाका. सोम्या जेजू ये तूं ये म्हज्या काळजान रावोंक ये. देवा म्हज्या देवा तुजी वाट पळयत आसा. देवा म्हज्या देवा तुजी वाट पळयत आसा. सुकी मय उदकाक रावता तेच परी म्हजो आत्मो. ताणेला तुका देवा म्हजी कूड तुका वोतरेकता. देवा म्हज्या देवा तुजी वाट पळयत आसा. देवा म्हज्या देवा तुजी वाट पळयत आसा. सरपुतबेदारा आनी काकुतकारा देवा तुजो मोग सगळे रचणीक आनी सगळ्या जाग्यार पावयताय. संवसाराच्या वेगवेगळ्या भागांत कोरोना व्हायरसाचे पिडेन पडलेल्या खातीर आमचें मागणें तूं दोयेन आयक. ही पिडा पसरल्या ती थांबोवंक आमी तुजे मुखार येवन मागणें करता. हे पिडेंत आसलेलीं बरी जावंक आनी तांच्या फामिली खातीर मागणें करता. हे पिडेंत आसलेल्यांचो सांबाळ करता. हांकां ओतमी कोटाय फावो जावंक आमी मागता. हें प्रार्थना आमी करता क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं. प्रार्थुया. देवा आमच्या बापा सासणाच्या जिविताच्या जेवणान तुवें आमकां वांटो दिलाय आनी ह्या 2 दिसांच्या संवसारांत उतीर वस्तू मदें आमी जियेताना सर्गीच्या वस्तूंचो मोग करूंक आनी सदांच तोखतेल्यान देण्यांक लबडूंक तूं आमकां शिकयताय. हो तुज्या जेवणाचो फळ आमां सगल्यांक मेळो म्हूण आमी मागता. तुज्या प्रितीवंत पुता जेजूचे नांवीं.
सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं सोडपोतवेदार देव बाप पूत आनी पवित्र आत्मा तुमचेर आशीर्वाद घालूं वचून येयात क्रिस्ताचे शांतीन तुमकां धाडटा. जिवितांतले वाडोल मारता तेन्ना तेन्ना मोच्या आदाराक पाव दोर्या रोडे आलता दोलता तोशे संसार म्हाका येता तेन्ना मोच्या आदाराक पाव जेन्ना गोश्ट मोचेर येतात तेन्ना मोच्या आदाराक पाव नेमकण मोचेर लढाई मानता आनी मोची शक्ती देंवता तेन्ना मोच्या आदाराक पाव मोच्या माथ्यार गुन्यांव पडतात तेन्ना मोच्या आदाराक पाव मोचे प्रयत्न निर्फळ जातात मोचे इश्ट म्हाका सोडटात तेन्ना मोच्या आदाराक पाव मोचेर माथार पिराई येता तेन्ना मोच्या आदाराक पाव मोचे जिवीत एक बार साथा तोडूंक शक्ती कमी जाता तेन्ना मोच्या आदाराक पाव तेन्ना मोच्या आदाराक पाव मगळ भाव भयणीनो देवान आमकां बरो दीस दिवं आनी आमचेर भरपूर बेसांव वतो. आमेन.